हांव तुमकां सोच सांगता, हांव मेंढ्याचें दार. म्हजे आदी आयल्या ते सगळो चोर नागोवणे, पूण मेंढ्यांनी तांकां लिखूंक ना. हांव दार, म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत ताचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सोदतलो आनी ताका चोरूं मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळोवन दिवंक आनी तें तांकां सुभानपणां मेळोवन दिवंक आयलां. वय भावण्यांनो, जेजू जावन आसा दार सर्गीचें. जो कोण जेजूंतल्यान भितर सोदता तो स्वर्गार पावता. आमी तर हे संवसारा फाटल्यान, हे दुडवां फाटल्यान, हे पदवी फाटल्यान तर वचत जाल्यार आमी फटवतले, आमी कोबार जातले, आमचें जिवीत वगडायतले. पूण जेजू जिविताचें दार, सासणाचें दार आमकां उगडटा आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावयता. तो जेजूचो पाटलाव करुया आनी कोणाचोच पाटलाव करचें न्हय, बेश्टीच फटोवन वयचें न्हय, पूण जेजूचो पाटलाव करून सर्गींच्या राज्यान आमी भितर सरतले. तर हीच कृपा आमकां दरेक एकल्याक मागुया की आमी कोणाय फाटल्यान वचून फटोव ना जावं, पूण जेजूचो पाटलाव करूंक, जेजूक वळखून घेवंक. जेजू आमचो स्वामी, आमचो देव, आमचो राय, आमचो फुडारी. ताचे फाटल्यान ताचो पाटलाव करून स्वर्गार वचुया.